ದೃಷ್ಟಿ ಸಿಧ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ರಕ್ಷಿಗೆ ನರರಾಧಾ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೆ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಯೇ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಯೇ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವಾಗ ಭಯ ಭೀತಿ ದೂರವಾಗಿದೆ ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವಾಗಿದೆ ದೇವರ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದೆ ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವಾಗ ಭಯ ಭೀತಿ ದೂರವಾಗಿದೆ ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವಾಗಿದೆ ದೇವರ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದೆ ಪಾಪದಿಂದ ಶಾಪದಿಂದಲೂ ಬಿಡುಗಡೆ ನಮಗೆ ದೊರಕಿದೆ ಪಾಪದಿಂದ ಶಾಪದಿಂದಲೂ ಬಿಡುಗಡೆ ನಮಗೆ ದೊರಕಿದೆ ಮೊಗಚನು ಸೊಮ್ಯಸೋ ದೀಸಾಜ್ ತಚೆ ಉತ್ತರ ಐಕೋನು ನೀ ಆಳ್ಕರ್ನ ಆಮಿ ಹೋ ದೀಸ ಕೊರ್ಸೋಸೋ ಆನ್ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ಸಾವನು ಸೊಮ್ಯ ಆಮ್ಚೆ ಮೊದೇನ್ಸ್ ಆಸಾ ಯೌಕರಿಸ್ತಾಚಾ ರೂಪಾರ ಆನಿ ತಜಾ ಹಜರತ್ತೆಂತ ಆಮೆ ಮುಖಾರ ಆಸಾವು ತಚೆ ಉತ್ತರ ಆಮೆ ಐಕೋವ್ಯಾ ಆನೆ ಹೋ ದೀಸ ತಜ ಉತ್ತರಚ ಪ್ರೇರಣನ ಕೊರ್ಸುಂಕು ಆಮೆ ಪ್ರಯತ್ನ ಕರ್ಯಾ ಸೊಮ್ಯಚ ಉತ್ತರ ಆಮೆ ಐಕೋವ್ಯಾ ಖಂಡಿಸಾವನಿ ಆಯ್ಚ ದಿವಸ ಮಿಸಾಚ ವೇಳಾರ ಆಮೆ ತಿ ಐಕಲ ಪರತ್ಯ ಪೋಟಿ ತಿ ಐಕೋನು ತಚೆರ ನಿಯಾಳ ಆಮೆ ಕರ್ಯಾ ಸಾ ಮಾತೇವನ ಬರೆಯಲ್ಲಿ ಸುವಾರ್ಥ ಅದ್ಯಯ ತೇರ ಓಳು ಸಾಳೀಸ್ ಆನಿ ಚಾರ್ ತವನು ಪೊನ್ನಾಸ ಆನಿ ದೋನ್ ಪರ್ಯ ಸರ್ಗಿಂಚ ರಾಜ ಮಳಾರ ಶೇತಾಂತ ಪೂರ್ಣ ದೊವರ್ಲ ಏಕ ದಿರ್ವ್ಯಾಪರಿ ಕೋಣ ಏಕಲಾಕ ತೆ ಮೇಳ್ತ ಆನಿ ತೊ ಪರ ತ್ಯಾನ್ ತೆ ಲಿಪಯ್ತ ಉಪರಾಂತ ಸಂತೋಷಾನ್ ವ ಸೋನು तो आपले आस्त बदीक सगळे विकता आणि ते शेत मोलाक घेता सर्गींच्या राज म्हळ्यार बरी मोतयां सोदून वेतल्या एक सावकारा बरी सड मोलाचें एक मोती ताका मेळटास तो वेता आणि आपणाचे आस्त बदीक सगळें विकून ते मोतीन तो मोलाक घेता परत्यान सर्गींचे राज एक झाडा बरी ते दर्यांत उडयतास सर्व जिन्सांची मासली तांतू सांपडता झाळ भरल्या उपरांत ते ओडतात आणि वेळेर बसून मासली विंचतात बरी मासली भाटयांनी भरतात आणि नाकारी भायर उडयतात ते परी घडतले संवसाराच्या अंतकाळार देवदूत वेतले आणि कोट्यांक बऱ्या तावन वेगळे कर्ण उज्याच्या आठ्यांत उडयतले थंय जातलो विळाप आणि दांत किरलोणे देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता मुखच्या भाऊ भयणीनो थोडो वेळ
सोम्याच्या ह्या उतरांचेर आमी नियाळ करया. तीन ओपारी सोम्यान सांगले या सुवार्थ्याच्या वासपांत आमी ऐकल्यो. दिर्व्याचे ओपार, मोतियाचे ओपार आणि झाडाचे ओपार दोन संदेश आमकां ह्या ओपारी मारिफात मेळतात. आणि ते दोन संदेश हे जावन आसात. पहिलो दोन ओपारींनी जेजू आमकां दिता ते कितें म्हूण सांगल्यार दिर्वे आनी मोती. ते सोम्यान सर्गींच्या राजाक सरी केला. खंयसर देव आसा थंयसर सर्गींचे राज आसा. आनी तिसरी ओपार आसा जाळाची ओपार, मासलिपाकच्या जाळाची ओपार. आनी तातूंत आमकां पळोवंक मेळटा विंगड करचे बरें आनी वायट. ह्या ओपारींनी जेजू आमकां सांगता दिर्व्याच्या आनी मोतयाच्या ओपारीन सर्गीचे राज मोलादीक जावन आसा म्हणून. कितले मोलादीक ते कितले म्हूण सांगल्यार एक दिर्व्या बरी एका मोलादीक मोतया बरी जावन आसा. आनी त्या देखून आमी कितें करूंक जाय? ह्या संवसारांत कितेंय मोलादीक आसल्यार ते आमी सर्गीच्या राजाक सरी केल्यार ते नगण्य, नेग्लिजंट. कित्याक म्हणल्यार सर्गीचे राज ताका आमी मोल बांदूंक जायना. कशें त्या मनशान ताणें दिर्वें पळयतास तो फाटी वचोन आपणा लागीं आसले सकळी विकता. कारण म्हणल्यार तें शेत ताका जाय. ताज्या लागीं आसलें सकळी तें वट्टू घरा ताज्या की चड मोलादीक त्या भुंयत आसलें दिर्वें. ती भुंय ताची न्ही. आनी त्या देखून ती भूंय आपणाची कर्ण घेवच्या खातीर आनी त्या वेळार त्या भुंयत आसलें दिर्वें ताका मेळटा. आनी त्या पासून तो कार्य करता म्हणल्यार ताचें आसलें सगळें घर आस्त आनी तें सगळें तो विकता. ताका कळीत आसा हें सगळें वट्टू घाल्यार त्या भुंयत आसलें दिर्वें ताचें मोल मागीर कितल्यागी हजारो वांट्यांनी चड. आनी त्या देखून ताजे लागीं आसलें तें विकूंक तो बेजार पावना. मुखार ताका व्हड एक आस्त राखून आसा म्हूण सांगून तो जाणा. एक मोती तें घेवच्या खातीर वो मनीस ताजे लागीं आसलें सकळी विकता. कित्याक म्हणल्यार तें मोती ताका मोल तितलें आसा. आमचें संवसारी जिवीत आनी त्याच प्रमाणे आमच्या ह्या संवसारी जिणेंत आमी कितें जोडलां, जावं पुरो दुडू जोडला, जावं पुरो नांव आमी जोडलां, जावं पुरो आनी कितें की मोलादीक म्हूण चिंता जाणवाय हुद्दो हें सगळें आमी सर्गीच्या राजाक सरी केलें जाल्यार ह्या संवसारांत आमी कितें जोडलेलें आसा तें चिल्लार, तें नेग्लिजंट. आनी देखून आमी कितें करूंक जाय म्हूण सांगल्यार त्या बुद्वंत मनशा बरें आमी ह्या संवसारांत आमी कितें जोडलेलें आसा, आमचें म्हणलें कितें आसा तें आमी त्याग करूंक जाय. कितें जोडणूक घेवंक? सर्गीचे राज जोडणूक घेवचे खातीर. ताचो अर्थ आमकां समजचे जाल्यार कोणा लागीं जायती आस्त बदीक आसली आनी ताज्या मागीर तसल्या मनशांनी सर्गीच्या राजा खातीर कितें त्याग केला त्या मनशांनी सांगिल्लें आयकल्यार आमकां अर्थ जाता सर्गीचे राज कितले मोलाद दिग्गी म्हणून. कोण आस्त बदीक आसले मनीस? ग्रेस्त मनीस, जाणें
आपणाचे आस्तबदीक त्याग केल्या. या जाणे स्वर्गीय राजाचे मोल समजून घेतला, ताज्या लागी असलेल्या आस्तबदकाक सरी केल्या. या संसारांतलो अतिश्रेष्ठ ग्रेस्त मनीस म्हळ्यार कोण? सुरवेर तवना आज पर्यंत हाका जाप आमकां मेळटा पवित्र पुस्तकांतच. अतिश्रेष्ठ मनीस म्हूण सांगल्यार सल्माव राय, दाविदाचो पूत. ताच्या उपरांत तो रायपाटाक आयलो इज्रायलांत. सुमार लागीं लागीं 39 वर्सां ताणें राजवटकी चलयली. एक नांवाडदीक राय तो जावन आसलो. ताच्या काळार इज्रायलांत झुजां म्हणली नातिल्लीं, शांती समाधान थंयसर आसलें. जाणू एक नांव वाडलेलो राय, आनी सांगातच ताच्या लागीं आसली आस्त बदीक, या ताच्या लागीं आसलें धन, तें कितलें गे म्हूण सांगल्यार आज पर्यंत खंयच्याय मनशा लागीं तितलें नातिल्लें. अति ग्रेस्त मनीस संवसारांत तो म्हळ्यार सल्माव राय, आमकां पवित्र पुस्तकांतच पळोवंक मेळटा. कित्याक म्हूण सांगल्यार ताज्या लागीं कितली आस्त बदीक आशिल्ली. रायांचें पयलें पुस्तक 10वो अध्याय थंयसर गेल्यार आमकां सल्माव रायाची ग्रेस्तकाय कितलें म्हणून पळोवंक मेळटा. सकाळी वाचना मदें मदें थोडी वाक्या तुमकां वाचून सांगता. तुमच्या लागीं पवित्र पुस्तक आसा जाल्यार तुमी तो उक्तो करून पळोवं येता, ना जाल्यार तुमी बरोवन काण घेवन उपरांत सवकासायेन तुमी वाचूं येता. रायांचें पयलें पुस्तक 10वो अध्याय 14वी ओळ सल्मावची ग्रेस्तकाय. सल्मावक हरी एक वर्सा मेळटलें त्या भांगराचें वजन 660 तालेंतां. आनी ताच्या लागीं इतलें भांगार आशिल्लें गे, ताणें त्या भांगारान कितें केलें गे म्हूण सांगल्यार आमी पळयल्यार 16व्या ओळींत सल्मावक पेटलेल्या भांगाराच्यो 200 ढाली आशिल्ल्यो. ढाली म्हूण सांगल्यार झुजाक वेतले सैनीक रक्षण करच्या खातीर हाताक ते ढाली म्हूण सांगल्यार आमी गुराणी म्हणटा हें ते घेतले. आनी ह्या राया लागीं आसल्यो 200 ढाली आसल्यो भांगारान केल्ल्यो. आनी उपरांत आमी पळयता त्या भायर ताणें भांगाराच्यो 300 ल्हान ढाली केल्यो. सल्माव रायान इतल्यो ढाली, व्हडू 200 आनी ल्हान 300 भांगाराच्यो ढाली केल्यो. आनी ताणें ते वर्ण कितें केलें म्हूण सांगल्यार लेबनॉनाच्या वनभवनांत दवरल्यो. थोडे ग्रेस्त मनीस कितें करतात म्हूण सांगल्यार तांच्या एकेका काळाक एक एक घर ते बांदून दवरतात या मोलाक घेतात. गिमेच्या दिसांनी ते उंच गुड्या वयर पर्वता वयर तांचे रेजॉर्ट करून दवरतात, थंड आसता आनी ताजे थंय वचून रावं. आनी अशें ह्या रायान ताचें वानभावन केल्लें. तें खंय म्हूण सांगल्यार लेबनॉनांत फॉरेस्ट रेजॉर्ट लेबनॉनांत. आनी थंयसर ताणें व्हरून दवरलें. आनी ताच्या लागीं कितें आसलें म्हूण सांगल्यार आमी पळयता 18व्या ओळींत रायान हस्ती दंताचें एक व्हड सिंहासनी केल्लें. आमी चिंत येता कितल्या हस्तींचो जीव ह्या वरवीं गेल्लो गे. एक सिंहासन तें रायाचें तें करीजें जाल्यार सुलाबायची गजल न्ही. हस्ती दंतान तें करीजें जाल्यार तितलो एक व्हरतो मनीस तो जायचे. आनी ताचें सिंहासन ताणें हस्ती दंतांनी केल्लें. आनी तें शुद्ध भांगाराच्या तगडान धांपलें. परत एकटे आमी पळयता हस्तीदांत मोलादीक, आनी ते मोलादीक सिंहासन ताणें सगळें भांगारान तंपलें. आनी परतान आमी पळयता
एकोणिसाव्या ओळींत सल्मावरायाची सगळीं पिवन पात्रां भांगाराची केल्लीं. तेच परी लेबनानच्या वनभवनांतलीं सगळीं आयदनांय आपूट भांगाराची केल्लीं. ह्या राया लागीं कितें सकड आशिल्लें पळया, ताचे ढाली झुजाक वेता आसतना सकडां कडेन ते लंकडाचे स्टीलाचे आसतात, पूण हाच्या लागीं पांयशी आसल्यो आनी ते सकड भांगाराच्यो. ताची पिवन पात्रां सगळीं भांगाराची आनी ताचे उपरांत ताचें सिंहासन ताणें भांगाराच्या तगडान धांपल्लें. 27 27 ओळींत आमी पळयतां, रायान जेरुजलेमांत रुपें फातरा भाशेन सामान्य जायशें केलें. म्हळ्यार ह्या रायाच्या वेळार रुप्याक कांयच मोल नासलें, चिल्लर ताणें कर सोडलें. कित्याक म्हळ्यार ताज्या लागीं इतलें भांगार आशिल्लें की तवळू त्या रुप्याक कांय मोल नासले बरें ताणें कर सोडलें. आतां लंकड कशें सोवायेचें आसा आमकां, तशें सल्मावरायाच्या काळार ताच्या राज्यांत रुपे म्हळ्यार लंकडा भाशेन एकदम सोवाय, चिल्लर ताणें कर सोडिल्लें. ह्या रायाची आस्त कितली गे म्हणून प्रस्तूत काळार आज जाल्यार ताच्या लागीं आसली आस्त कितली म्हणून थोड्या मनशांनी लेख केले. ती कितली म्हळ्यार 2 ट्रिलियन डॉलर्स इतलें समान. 2 ट्रिलियन आमी रुपयान, हजारान, लाखान आनी करोडान लेख करता. पाश्चात्य गांवांनी थंयसर हजार आनी ताज्या उपरांत मिलिया आनी त्या भायर बिलिया आनी ताज्या उपरांत ट्रिलियन म्हणून लेख करतात. कितलें जावं येता सादारण 2 ट्रिलियन म्हूण सांगल्यार? 2 ट्रिलियन म्हळ्यार 150 लाख करोड इतली आस्त ताज्या लागीं आसली. आनी ताजे देखून येदो पर्यंत ह्या संवसारांत इतली आस्त आसलो मनीस कोणूच नातुल्लो, आनी आतां प्रस्तूत काळार इतली आस्त आसलो मनीस कोणी ना. इतलो आस्त आसलो ह्या धनदिर्वे आसलो मनीस सल्मांव, अति ग्रेस्त मनीस संवसारांतलो. देवान ताका इतली आस्त ताका दिल्ली कित्याक म्हळ्यार ताणें एक मागणें केल्लें, आनी तें मागणें आमकां पळोवंक मेळटा रायांचें पयलें पुस्तक 3 अध्याय आनी 5 ओळ. सल्मांव रायान तो ल्हान आसलो, राय जाता आसतना ताणें मागणें केलें आनी खालतेपणान ताणें केलें. हांव भुरगो, म्हाका राज सोलूंक जाय पुरती जाणवायना, म्हाका समजणी ना, अशें म्हणून ताणें मागणें केल्ल्या वेळार राया देवान मेसून ताका विचारलें, सल्मांव तुका कितें जाय विचार गे म्हणून. आनी त्या वेळार आमी पळयता रायाचें पयलें पुस्तक 3 अध्याय 5 ओळ आनी देवान दिल्ली आनी देवान ताका विचारलेले वेळार सल्मांव रायान देवा लागीं कितें विचारलें म्हळ्यार 9 ओळ 3 अध्याय 9 ओळ. आनी तो म्हणलो म्हाका जाणवाय जाय, येदें व्हडलें राज्य आनी तें सांबाळीचें जाल्यार हांव ल्हान भुरगो आनी ताका देखून म्हाका जाणवाय जाय, अशें ताणें देवा लागीं मागलें. आनी देव कितलो पसंत जालो म्हूण सांगल्यार, तुवें बरें मागलाय, तुवें म्हाका आस्त दी, धन दिर्वें दी, असो जाल्यार कांय तुवें अधिकार दी म्हूण मागूंक नाय. तुवें कितें मागलां म्हळ्यार जाणवाय दी, तुज्या हाताक आसल्या मनशांक, राज्याच्या मनशांक सोलून व्हरच्या खातीर तुवें जाणवाय मागलाय. आनी देव ताका कितें करता म्हळ्यार ताणें मागिल्ली जाणवाय दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो, सल्मांव राय जाणवायेक नांव वाडलेलो राय, आनी ताची जाणवाय आयकोवच्या खातीर दक्षिणाची राणी शिबाची राणी ती पैणकर नायिल्ली इज्रायला. कित्याक म्हळ्यार सल्मांवच्या तोंडांत तावन जाणवायची उतरां वळतलीं, आनी ती आयकोवच्या खातीर ती राणी जायतें पैणकर नायिल्ली. कित्याक म्हळ्यार जाणटो राय, नवार्दीक राय, प्रत्येक जावन ताच्या जाणवायेक लागून. आनी देवान ताका जाणवाय विचारल्या खातीर जाय तितलें धन दिर्वें मात्र दिलें न्ही, जाणवाय दराबस्त रितीन बरें शिकप, बरी जाणवाय ताका आसली. आनी उपरांत ताज्या जिनेंत आमी पळयता ह्या रायाक कितल्यो बायलो
स्त्रियो पतिनी आसल्यो की म्हूण सांगला रे. रायांचें पयल्या रायांचें पुस्तक 11वो अध्याय आनी तिसरी ओळ आमी पळयता. पयल्या रायांचें पुस्तक 11वो अध्याय आनी तिसरी ओळ. सातशी बायलो पतिनी रायकुवरनी कडेन तो लग्न जाल्लो आनी ताज्या उपरांत तिनशी उपपतिनी ताका आसुल्यो. म्हळ्यार 1000 स्त्रियो ताका आसुल्यो. जाणवायेन नांवार्दीक राय तो धनदिर्व्यांत अतिश्रेश्ठ राय. ह्या संवसारांत येदोळ पर्यंत तितली आस्त बदी कोणा लागीं नातिल्ली. आनी ताच्यो पोतिन्यो 1000 सातशी रायकुवरनी आनी ताचे मागीर इतर 300 उपपोतिनी. आमी लेख घालूंक जाय कित्याक म्हळ्यार हाचे तितलो संतुश्टी मनीस दुसरो कोणी आसूंक ना म्हणून. कित्याक म्हळ्यार इतले धन दिर्वे आसलो मनीस ह्या संवसारांत येदोळ पर्यंत नातुल्लो. इतलें धन दिर्वे ताच्या सांगता वर्ती जाणवाई आनी ताज्या उपरांत 1000 स्त्रियो. कोणी मनीस ह्या संवसारांत एकदम संतुश्टी मनीस आसलो जाल्यार आसलो जाल्यार तो जावन आसा सल्माव राय म्हूण आमी चिंतूंक पुरो. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो वो राय कितें म्हणटा म्हणून आमी पर्नासोल्ल्यांत अनेक पुस्तकांत पळोवं येता. आनी तें पुस्तक जावन आसा उपदेशाचें पुस्तक. उपदेशकाचें पुस्तक तें कंडी जावनी सल्माव रायान बरयल्लें न्ही. क्रिस्तापूर्व सादारण लागीं लागीं 300 इसवेंत बरयल्लें आनी ह्या पुस्तकाक सल्मावचेंच नांव दिलां. आनी आमी पळयता पयल्या अध्यायांत आनी ताज्या उपरांत पयल्या वळींतच ह्या पुस्तकाक शिर्षिका टायटल दिल्लें आसा. जेरुजलेमाच्या राया दाविदाच्या पुता उपदेशकाचें उतरां. उपदेशकाचें पुस्तक आनी तातूंत आमी पळयता तसो सांगता हें दाविद रायाच्या पुताचें उपदेशक म्हळ्यार तसो जाणवायचो मनीस कहलेत. ह्या एक्लिजियास्टस हिब्रू भाशेंत कोहलेत सभा आनी ताज्या उपरांत ग्रीक भाशेंत तर्जुमो करता आसतना ताका नांव आसलें एक्लिजियास्टस म्हणून. आनी आमी कोंकणी भाशेंत पळयता उपदेशकाचें पुस्तक. आनी वो सल्माव राय तो कितें म्हणटा की म्हूण सांगल्यार 5व्या अध्यायांत आनी 9वी ओळ 500 अध्याय 9वी ओळ तो कितें म्हणटा की म्हूण सांगल्यार दुडवासो मोग करता तो मनीस कितलो दुडू मेळ्ळ्यार तृप्त जायना. दुडवासो मोग करता तो मनीस कितलो दुडू मेळ्ळ्यार तृप्त जायना. ग्रेस्त कांय असो मोग करतल्याक कांयच आदाय मेळना. मोगाच्या भाऊ भयणीनो विपर्यास हाका म्हणटात विपर्यास. संवसारांतलो अति ग्रेस्त मनीस दुडवांदीक मनीस आतां मागीर तितलें धन दिवे आसलो मनीस मनशाकुळाच्या चरित्रेन ना. आनी तो कितें म्हणटा म्हूण सांगल्यार कितले ग्रेस्त काय एकल्या मनशाक आसल्यार तो मनीस तृप्ती जायना. तो मनीस तृप्ती जायना. आनी ताज्या मागीर पयल्या अध्यायांत दुसऱ्या वळींत तो कितें म्हणटा म्हूण सांगल्यार उपदेशाक म्हणटा व्यर्थस व्यर्थ. व्यर्थस व्यर्थ सगळें व्यर्थ. व्यर्थस व्यर्थ सगळें व्यर्थ. सगळें म्हळ्यार कितें आसा तातूंत. तातूंत सगळें म्हळ्यार कितें आसा म्हळ्यार ताज्या लागीं कितें आसलें तें सगळें. ताज्या लागीं धन दिर्वें आसलें हर एक वर्सा 660 ताले येता तितले भांगर येवन ताज्या खजानांत पडतले. आनी अशें 30 आनी 9 वर्सां ताज्या खजानांत येवन पडलेले भांगर इतले. आनी ताज्या मागीर ताज्या लागीं जाणवाय वर्ती आसली आनी पतिनी इतल्यो आसल्यो ताज्या लागीं. आनी अकरेक तो हे सगळें आसलो मनीस कितें म्हणटा म्हूण सांगल्यार व्यर्थस व्यर्थ. आनी सगळें व्यर्थ. व्हॅनिटी ऑफ व्हॅनिटीज फ्युटायल सकडी तें सादारण कशें म्हूण सांगल्यार हिंवाळ्याच्या दिसांनी
पफ ऑफ विंड चिमळाच्या दिसांनी आम्ही जर तर बाहेर येतो जाल्यार घरात हावन बाहेर सगळ्यांनी थंड असता आणि त्या वेळार आम्ही उस्वास सोडतासतना आमच्या तोंडात हावन कितें येता म्हण जाल्यार श्वास सोडलेलो उन वारें आमकां तो धुरा बरी दिसता आमच्या नाकाच्या या तोंडाच्या लागीं आणि कितलो वेळ तें आसता एक थोडी सेकुंडां मात्र उपरांत तें नपय जाता दिसना आम्ही श्वास सोडलो म्हणून कोणी सांगचें बरीत ना आणि सलमाव राई ताच्या सगळ्या ग्रेस्तकायेक हाकात उलान करता पफ ऑफ विंड म्हण सांगल्यार ह्या हिवाळाच्या काळार आम्ही सोडलो श्वास कसो घडये भितर नपय जाता गी त्याच प्रमाणे मनशान कितलें जोडलें जाल्यार तें हाका सरी करी येता आनी ताजे तो म्हणटा मनशाचें जिवीत वाऱ्याक पाट लागप म्हळ्यार वाऱ्याक दावडोवन गेल्लें बरें कोणें म्हणी मनशान वारें दावडोवन ताणें तें जोडून घेतलें आसा हें खंडीत ना साध्य ना आनी देखून सालमांव राय ताच्या जिणेंत सकडी जोड न्हू जाणवाई जोड न्हू नावाडीक जावन जाणवायेंत धन दिर्वे जोड न्हू आनी इतल्यो स्त्रियो सगळें आसूं न्हू अकरेक तो काले म्हणटा म्हणटा जाल्यार वॅनिटी ऑफ वॅनिटीज खंयच्या मुखार सर पदवेदार देवा मुखार सर पदवेदार देवा मुखार हे सगळें संवसारांतले कितले आसल्यारय वॅनिटी ऑफ वॅनिटीज व्यर्थस व्यर्थ सगळें फ्युटायल सगळें ह्या नावाडदीक रायान एक मिस्टेक केल्ली ताका देवान जाणवाय दिल्ली आनी ताका जायती आस्त आनी दुडू भांगर सगळी आसलें पूण ताजी एक अस्कत काय आसली ती काले म्हळ्यार स्त्रियो एक न्ही दोन न्ही सातशी ताजो उद्देश बरो आसलो उद्देश काले म्हूण सांगल्यार शेजारी राया कडेन राजी कर दवरच्या खातीर ताणें असलीं लग्न कर घेतिल्लीं आनी त्या वरवीं सगळ्यांनी थंयसर शांती आसली पूण ह्या स्त्रियेन येत आसतना तांच्या देवाक मुर्तींक तांणी ती हाडून आयली आनी तांणी रायाक बळायलें ताचें मोन तांच्या कुशीन ओडुल्लें आनी तोयी क्रमेन आमी पळयता ह्या मुर्ती पुजाक बली जावचो आनी ताजो परिणाम जावन आमी पळयता कितें म्हळ्यार सालमांव राय अखंड इज्रायलाचो निमाणो राय दावीद नावाडदीक राय ताज्या वेळार सगळें ताणें राज बांदून हाडलेलें आनी ताज्या पुतान सालमांवन तें सांबाळलें शांतीन पूण तो इज्रायलाचो निमाणो राय जावंक पावलो अखंड इज्रायलाचो आनी ताज्या उपरांत ताज्या पुताच्या काळार रेहोबाम जुदाचो राय जावन उत्तराक इज्रायलांत जरोबाम म्हणलो आनी एकलो राय जालो तें राज वांटें जालें आनी असल्या एका स्थितेंत वो राय कितें म्हणटा म्हळ्यार कितें सगळें जिणयेंत जोडलें तें सगळें काल्याक सरी करयत म्हळ्यार ह्या श्वासा बरी हिवाळ्याच्या दिसांनी ह्या वारें धांवडोवन व्हेल्लें बरें वाऱ्याच्या पाटीक लागप चेजींग द विंड आनी असल्या संदर्भाचेर अकरेक ताका एक बरी जाणवाय मेळटा ती कली म्हणल्यार उरता काले गे म्हणून तें काली देव मात्र केवल देव मात्र सर्गींचे राज मात्र शाश्वत ते मात्र मोलादीक हे सगळें जोडुल्लें ते व्यर्थ फ्युटायल काल उरता काल म्हळ्यार देवाचे रास मोगाच्या भाव भयणीनो एक भोव अर्थपरीत संगत आमकां हांगासर पळोवंक मेळटा जेजून आयच्या सुवार्थेन आमकां दाखोवन दिला सर्गींचे राज कितले मोलादीक ताका खंयच्यान ती सरी करूंक जायना सालमांव रायाच्या आस्त बदखान ती आमी ते सरी करूंक जायना असले 100 सालमांव राय सांगता गेल्यार सर्गींचे राज ताका आमी सरी करूंक जायना कित्याक म्हळ्यार सर्गींचे राज तितले उंच थंय आसचें म्हळ्यार एक भाग असली आस्त बदीक आमी सगळें ओट्टू घाल्ली सर्गींचे राज आमकां मोलाक घेवंक जायना तिकेट काण घेवंक जायना सर्गींच्या राजाची कित्याक म्हळ्यार ते मोलादीक जावन आसा ते मोलादीक जावन आसा आनी तें आमी आपणायचें जाल्यार कितें करूंक जाय तें कितें करूंक जाय म्हळ्यार आमकां स्वामी जेजू तिसऱ्या ओपारींत आमकां सांगता रामपोणेक मासली पाकूंक गेल्ले मनीस पाकता आसतना
त्या झाडा भितर सकड येता. काले सकड येता, माशल्यो कंडी जावन ते पागूंक गेल्ले. आनी त्या माशल्यां सांगता की ते सकड येता की म्हूण सांगल्यार कोसरो येता. आनी ताज्या मागीर आनी कितें आसलें तें वडता आसतना सकडी तांतू येता. आनी वोंडान नेवनू ते तडीक आयल्या उपरांत कितें करतात की म्हूण सांगल्यार वयर वमतितात. आनी त्या म्हळ्यार कोसरो पुरो विंगड करन बोरी मासली मात्र भाट्यांनी भरता. बोरी मासली मात्र भाट्यांनी भरतात, नाकारी ते प्रकांड उडयतात. कित्याक म्हळ्यार तांकां वता आसा, ताका कांय मोल ना. काली तांणी तांचे बॅग गोणी भाट्यो ओवन व्हरचे, मात्र ताजे वरवीं कांय तांकां फायदो जायना. आनी ते देखून ते कांय करता म्हळ्यार बोरी मात्र विसून करतात. सर्गीचे राज मोलादीक खंयच्याय आस्त बदकान ते आमी घेवंक जायना. थंय वचत जाल्यार खंयचीय आस्त बदी कितलेंय आमी विकून तिकेट आपणोंक जायना. आनी थंय वचत जाल्यार कांय करी जे आमी बोऱ्या मासल्यांच्या कॅटेगरी वर्गांत आसूंक जाय. कितें ताजो अर्थ? कितें म्हूण सांगल्यार आमचें जिवीत कशें आसा जग म्हूण सांगल्यार सोम्य जेजूच्या जिणये बरी आसूंक जाय. बोऱ्या कर्ण्यांनी आटापलेलें, बोऱ्या उतरांनी आटापलेलें, आनी ताज्या मागीर बोऱ्या चिंतनांचें आमचें जिवीत. जर तर असल्या संगतींनी आमी आमचें क्रिस्त जिवीत जियेलें जाल्यार संवसाराच्या अखेरीक ह्या आमच्या जिणयेच्या अखरेक आमी त्या बोऱ्या मासल्या बुरी आमकां विसून काडतले. कितें करूंक? सर्गींच्या राजांत आमकां दवरूंक. अति अमूल्य रत्न, अति अमूल्य मोती सर्गींच्या राज तांतू आमकां वसूंक मेळटले. कितें गेल्ल्या वेळार बोऱ्या चिंतांनी, बोऱ्या उतरांनी आनी बोऱ्या कर्ण्यांनी आमचें जिवीत आमी जियेल्ले वेळार कशें बरें जिवीत जियोवचें म्हळ्यार सोम्य जेजूच्या जिणयेचेर आमी दिश्ट गेल्यार आमकां पळोवंक मेळटा. तें कांय म्हळ्यार त्यागाचें जिवीत संपूर्ण रितीन. कितेंच स्वार्थ ना थंयसर. आपणाकच खाली केल्लो मोग तो जावन आसा. खंय पर्यंत आपल्या जिवाचो निमाणो थेंबो रगत वारयता पर्यंत ताणें आमच्या जी आमचो सकाळचो मोग केल्लो. आनी ते देखून त्याग, सेवा, मनशापूत ह्या संवसारांत सेवा घेवंक येवंक ना, बगार सेवा दिवंक आयिल्लो. आनी ते देखून ताणें कितें केलें म्हळ्यार ताच्या नवकरांचे ताणें पांय दुले. सबॉर्डिनेट्स आमच्या सालत्या जिणेंत आमी कालें पळयता म्हूण सांगल्यार बेल्ल मारलें. आनी ते दळा भायर आशिल्ल्या नवकरान आमच्या लागीं येचे, ती रीत जावन आसा. आमी कितें करूंक म्हूण सांगल्यार फॉर्मांक कमांड करूंक आसचे. पूण जेजूच्या राजांत उलटेंत आसा. जेजूच्या जिणयेंत आमकां विंगडच पळोवंक मेळटा. तें कालें म्हूण सांगल्यार तो ताच्या शिसांचे पांय धुता. सेवा घेवंक आयिल्लो न्ही, बगार सेवा दिवंक. आनी ते देखून जर तर आमच्या जिणयेंत आमी असलें जिवीत आमी जियेतांव हे मोलादीक देवाचे राज तांतू आमी भितर सरोवंक शकता. मोगाच्या भाव भयणीनो, सिंगापुरांत एकलो ग्रेस्त मनीस, ताचें नांव खी तात नंग म्हणून, CHEETATNG. सादारण 61 वर्सां प्रायचो मनीस हो. आनी वॉर्ड कंपनीचो तो मालक, रियल एस्टेट म्हण सांगला आस्त बदीक आनी पुरा तें पुरा छलावण करचो विकचो घेवचो मनीस. ताची कंपनी सिंगापुरांत, मलेशियांत आनी त्या मेरेन ऑस्ट्रेलियांत असल्या सगळ्यांनी विस्तारल्या. एकलो तरणाटो भुरगो ताज्या लागीं विचारता, आज तरणाट्यांक कितें संदेश दिवंक तूं अपेक्षिताय? आनी त्या वेळार हो मनीस म्हणटा कितें म्हूण सांगल्यार मनीस कितलोय ग्रेस्त जाप येता आनी ताज्या उपरांत ताज्या लागीं सकडी आस येता. कोणी मनीस परिपूर्ण म्हणलो ना, कोणी मनीस संपूर्ण रितीन ग्रेस्त म्हणलो ना. हर एकल्याच्या जिणयेंत एक मिसिंग गॅप आसता. म्हण सांगल्यार एकय म्हूण एक आंकडो तुटलो आसता, मिसिंग पीस.
तोमुंटा मुझे जिन्यती असंत पड़या वो एक कंपनी सो वोटलो मालक ग्रेस तू मनीस ताजी आस्त वोट जाऊन आसा पूण तो ही काल म्हणटा म्हळ्यार मुझे जिन्यंत एक मिसींग पीस मिसींग लिंक आसले आनी ते आतां भरती जालां कशें भरती जालां ते मिसींग लिंक घालें म्हूण सांगल्यार मिसींग गॅप सोमी जेजू क्रिस्त आनी तो म्हणटा मनशाच्या जिन्यंत धादोसकाय तृप्ती समाधान आसा जाल्यार हे मिसींग गॅप जेजू क्रिस्तान मात्र ते आमच्या जिन्यंत बरी येता या आमकां ते घडसी येता म्हणून कितें अर्थ बरीत उतरां आमच्या जिन्यंत संतोश आसा जाल्यार सकाळी आसा येता पूण आमच्या जिन्यंत संतोश ना जाल्यार ते भरती करी येता कोणे म्हळ्यार सोम्य जेजू क्रिस्तान मात्र एक नांवार्दीक मनीस ग्रेस्त मनीस सकाळी आसा ताज्या जिन्यंत पूण ताज्या जिन्यंत उणें आसलें भरती केल्लें जेजू क्रिस्तान तो संदेश तो तरणाट्यांक वाणून येतल्या मनशांक दिता दक्षिण कोरियांत अनेकलो तरणाटो आसा ताजें नांव सुंग बियोन हा म्हणून वो तरणाटो ताज्या बापायन ताका बरो करून वाडून हाडलो बरें शिकप कितें जाय तें सकाळी ताका दिल्लें ल्हानशा प्रायर तो डाऊ टॅक्नॉलॉजीस म्हणल्या त्या संस्थेचो मालक धाकटे प्रायर आनी ताणें कितले जोडले गे म्हूण सांगल्यार तो म्हणटा 40 वर्सांच्या प्रायर तो रिटायर जालो गे निवृत्त म्हळ्यार ताका बोगलें काले म्हूण सांगलें जोडूले इतलें गम्मत जालें म्हणून आनी हो तरणाटो कितें म्हणटा म्हूण सांगल्यार एक पावटी ताका एक धोको लागलो काले म्हूण सांगल्यार ताणें काम करता आसतना तांकां आसलें कॉन्ट्रॅक्ट एका कंपनीन काडून सोडलें आनी दिक्कापाल जालो असल्या संदर्भाचेर ताज्या पतीनीन ताका एका रेतेरेक आपोवन व्हेलें आनी भुरगीं आसलीं रेतेरेन कांय जावना निमाणें रेतेर सोडून येता आसतना ताका एक व्हरतो अनुभव जालो तो कोलो म्हळ्यार स्वामी जेजू क्रिस्त म्हज्या खातीर मेला आनी हांवें ताज्या खातीर जिवंक जाय प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी ताज्या उपरांत तो अनुभव जाल्या उपरांत तो कितें म्हणटा म्हूण सांगल्यार आज हांवें स्वामी जेजू क्रिस्ता खातीर जिवचें नो रिटायरमेंट निवृत्ती म्हणली ना हांवें आळसाय करूंक जायना हांवें निवृत्त जावंक जायना हांवें जिवचें जाल्यार जेजू क्रिस्ता खातीर हांव एक सर्गींच्या राजाचो मिशनरी म्हूण तो म्हणटा तो म्हणटा एका वेळार म्हज्या जिन्यंत सकाळी आसलें आनी हांव सकाळी बरी ही गरजा घेतलो आनी म्हाकाच हांव म्हणटलो काल म्हण सांगल्यार हांव म्हजे धर्म पाळटा आनी ताज्या मागीर म्हजे कितें सकट रुली रेगुरो आसा ते सकाळी हांव पाळटा कोणाक अन्याय हांवें करूं ना वायट हांवें करूं ना सकट क्रिस्तांव बरीत हांवी ही गरजी घेतलो पूण ही बदलावण आयल्या उपरांत तो कितें म्हणटा म्हूण सांगल्यार आय हॅड नॉट गिवन द प्रायम सीट फॉर माय लॉर्ड जिजस क्रायस्ट म्हज्या जिन्यंत हांवें प्रधान जागो म्हज्या सोम्याक दिवं नातलो कितले अर्थ बरीत चिंतप सकाळी करतलो हांव पूण म्हज्या जिन्यंत समाधान गेलें आनी ते मागीर दूख आयलें आनी त्या वेळार समाधान हाडलेली संगत म्हळ्यार ही कली म्हूण सांगल्यार स्वामी जेजू क्रिस्त म्हज्या खातीर मेला जिवन जाला आनी ताज्या खातीर हांवें जिवंक जाय आनी ताजी सुवार्थ प्रगट करूंक जाय आनी अशें केल्ले वरवीं आज आपणाच्या जिन्यंत संतोश आसा समाधान आसा म्हणून तो सांगता आनी तशें जायचें जाल्यार काले करजे म्हूण सांगल्यार आमच्या जिन्यंत आमी मिसाक येता हांव आनी ते मागीर मागणें म्हणटा हांव आनी त्या उपरांत आराधन करता हांव सगळें करता हांव पवित्र पुस्तक वाचता हांव पूण आमी विसारजे आमच्या जिन्येच्या ह्या वाहनांत जिन्येच्या पैणांत प्रधान जागो कोणाक आमी दिला आमचें जिवीत कोण चलयता सोम्याचें नांव सांगून आमी आमचें जिवीत चलयता गे या आमचें जिवीत सोम्याक चलोवंक आमी सोडलां गे म्हणून जर तर आमी सोम्याचें नांव सांगून आमचेंच जिवीत आमी चलयता जाल्यार तो वळू ते खंय खंय वचून पावता आड्डा दिड्डी
आम्ही आमच्या जीवित सोम्याक समर्पण दिलं जाल्यार तोवळ सोमी जेजू ते सोलून व्हरता आणि तोवळू आमच्या जिन्यांत आमचे चिंतना नितळ असतात, आमची उतरां मोवाळ असतात, आणि त्या मार आमच्या कर्ण्यो दयाळ असतात. बरें चिंता आसतना उतरां बरीं येतात आनी तोवळ आमी आनी एकल्याक उत्तेजन करता आनी मागीर तांकां आमी हुरूप दिता. पडलेल्या मनशांक सोलवल्ल्या मनशांक आमी उठोवंक तांकां उत्तेजन दिता, केंडून तांचे समाधान पाड करिना. आनी त्याच प्रमाणे आमचे जिवीत ते दयाळ कर्ण्यांनी भरलें आसता. साध्य आसले प्रमाणे आमी हेरांक कुंभो करूंक वेचे मनशां आसता आनी असल्या संदर्भाचेर आमच्या जिणेच्या अखेरीक संवसाराच्या अंतकाळार बरी मासली विसले बरी देवदूत आमकां विसून सर्गीच्या राजांत व्हरतले. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, असले जिवीत आमी जियेले जाल्यार खंडीत जावनी मोलादीक मोती आमी जोडले बरी जाले आनी ते मागीर पूर्ण दवरले ते वर्तें दिर्वे आमचे कर्ण आमी घेतले बरी जाले. साध्य आसा की खंडी जावनी साध्य आसा, खंडी जावनी साध्य आसा. आमी पळयता ह्या सिंगापुराच्या ग्रेस्त मनशाचे जिवीत आमच्यात काळासो मनीस आनी ताज्या मागीर दक्षिण कोरियाचो आनी एकलो तरणाटो आमच्यात काळासो मनीस आजुनी ते जिवांत आसात आनी तशें आसता आसतना आमकां खंडी जावनी साध्य आसा, खंडी जावनी साध्य आसा. काल हें जाय की म्हूण सांगल्यार आमच्या लागीं इच्छा सकत जाय, आमच्या लागीं मोन जाय आनी तें आसलें जाल्यार खंडी जावनी आमी सोम्याच्या मेटांनी सोलोवंक साध्य आसा, मुखार वचोंक साध्य आसा, शांतीपणाची जिणी जियोवंक आमकां साध्य आसा. ह्या सप्त्यांत आमी साम ब्रिजीत हिचें फेस्त आचरण केलें. शुक्रारा दीस ब्रिजीत ऑफ स्विडन ती ग्रेस्त कुटुंबांत जल्मल्ली स्त्री चली आनी त्या मागीर 13 वर्सांच्या प्रायर गव्हर्नराची धूव 13 वर्सांच्या प्रायर एका रायकुवारा लागीं लग्न करून दिल्लें. तिका 7 जाणां भुरगीं, 28 वर्सांचे लग्न जिवीत जियेल्या उपरांत तिचो पती तो मरण पावलो आनी त्या वेळार ही स्त्री ती कितें करता की म्हूण सांगल्यार चंचल जायना या देदेस्पोर जायना, बाकार कितें करता म्हूण सांगला आपणाचें जिवीत पळय ग्रेस्त कुटुंबांत जल्मल्ली रायकुवारा लागीं लग्न जाल्ली आनी ताज्या उपरांत पती सरलेल्या वेळार ती कारण करता म्हूण सांगल्यार आपणाचें जिवीत ध्यानांत खर्चिता, सोम्याच्या सेवेंत ते खर्चिता ती आनी आपल्या पातकांक प्राजी जावन भागेवतो जाग्यार पैण करता. आनी आमी पळयता ती मात्र न्ही तिची धूव कॅथरीन ऑफ स्विडन ती आज पवित्र सभेंत सांतीन जावन आसा, आवय आनी धूव. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आमच्या लागीं जायते आसूं पुरो पूण अकरेक एक सवाल आमी विचारूंक जाय. आमच्या लागीं आसलें सकाळी सोम्या मुखार आमी वेता आसतना खंयचें चड प्रामुख्य तें आमी दिता खंयच्याक आमच्या लागीं आसलें ताका गी सोम्या जेजू क्रिस्तागी. आमच्या जिणेंत आमी प्रधान कदेल ह्या प्रधान जागो आमच्या जिणेचो कोणाक आमी दिला, सोम्या जेजू क्रिस्ताक आमी दिला की ह्या आमच्या लागीं आसल्या धन दिर्व्याक आमी दिला, आमच्या लागीं आसले नांव थोडे फावटी पॉप्युलरिटी तें कांय करता म्हळ्यार आमकां आमालांत बुडयता, थोडे फावटी आमचो अधिकार आनी त्या वरवीं कांय जाता म्हळ्यार आमच्या जिणेंत गर्व आनी ताज्या उपरांत एरोगन्स आपापिंत भितर येता आनी तो वळू आमी मिसाक येता मागडे म्हणटा क्रिस्तांव वय पूण आमी नियाळून पळयल्यार आमच्या जिणेंत कोण आमचे जिवीत चलयता, सोमी जेजू चलयता की ह्या आमचो गर्व एरोगन्स चलयता, आमचो दुडू भांगार आमचे जिवीत चलयता, आमचो अहंकार आमचे जिवीत चलयता. देखून मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आयच्या सुवार्थेंत सोमिया जेजून आमच्या मुखार हे वोपारी दवरल्यात, ते दिर्व्याची पुरून दवरल्या दिर्व्याची आनी तशेंच ते मोलादीक मोतयाची सर्गींचे राज जावन आसा ते आनी ते तितले अमूल्य सर्गींचे राज खंयच्याय दुडू भांगारान संवसारीक संगतीन मोलाक घेवंक जायना तिल्ले आनी तस जाल्यार त्या राजांत आमी वचोन पावचे जाल्यार आमचें जिवीत बऱ्या कर्ण्यांनी भरलेलें जावंक जाय. तो वळू देवदूत आमकां सर्गीच्या राजाक विंचून काडून व्हरतले
आणि थंयसर सोम्या सांगता सासनाक आम्ही जियेतल्या अंत नातलेल्या त्या सर्गींच्या राजान पवी सभेंत कितले सांत भक्त आसात. आणि ताज्या उपरांत सांत भक्त म्हणून विरोध नातलेले आणि कितले भाग्यवान मनीस आसात. त्या सकाळी आज देवदूता सांगता सर्गेच्या राजांत सोम्याची स्तुती करतात, हालेलुया गीत गायतात. एक दीस आम्ही त्यांच्या सांगता सर्गेच्या राजांत देवदूता सांगता संत भक्तां सांगता मार्तेना सांगता सोम्याची स्तुती गायचे झाल्यार आम्ही याच वाटेन चलून वचूंक जाय. आणि त्या देखून असे जिवच्या खातीर सोम्या जेजूची कृपा आम्ही माग्या, ताचे आशीर्वाद आम्ही माग्या, आमचे जिवीत भाग्यवंत जाऊं दी. आणि असे सोम्या सांगता आम्ही सासनाक जिवंक पाव म्हणून सोम्या लागी आम्ही माग्या. देवाच्या उतरा सोनी हाल करताना आम्ही आयकल्ले सर्गींचे राज मोलादीक दिर्वे, सर्गींचे राज मोलादीक मोती. आणि ते सोडच्या खातीर आस्त बदीक आसली सगळे विकले आणि ते मोती तांचे कन घेतले. तर ते दिर्वे ते मोती कितले मोलादीक मोगाळ भवन आणि भयणीनो कॅरेजमॅटीक मागण्यांत नांवाडलेलो ब्रदर टी के जॉर्ज आयच्या दिसा ह्या देवाच्या उतरासो नियाळ करताना तो म्हज्या मतेच्या पडद्यार उदेलो आणि प्रत्येक जाऊन ताचे जिवीत एक फिल्म नाट जावन जैते नाव फामादपण ताणें जोडले, जैते पैशे आस्पदीक ताचे लागीं आसले जावंक बरो. एका पावंडार तो पावताना ताणें मोग केल्ली ती पतीन सोन वेता, आसले सगळें तो ओगडावन घेता, जिवितांत देदेस्पर जाता, कांगल जाता, अमाल पिवन असो गुलाम जाता आणि आपल्याचे जिवीत नाका, आपल्याचे जिवीत कितेंच न्हय ते होगडावन घेवंक तो त्या वाटेन समकाता. आणि त्या वखदा केदना त्या सोमिया जेसू क्रिस्ताक त्या दिर्व्याक त्या मोतयाक भेटता. आपणे होगडायलेले आपल्याच्या जिवितांत कितें आपणे सांडला वा सांडून गेला ते कितेंच न्हय म्हण भोगता. आणि आपणे सुमी जेसू क्रिस्ताक जोडला हे मोलादीक दिर्वे हे मोलादीक मोती म्हणले तो स्विकार करता. आणि आपणाचे जिवीत सोमिया खातीर तो भेटयता, आपणाचे जिवीत सोमियाच्या हातांक समर्पण करता. सोमियान आपणाचे जिवीत सोलोन वरच्याक. आणि आज सोमियाची बरी खबर सोमियाचो अनुभव ताचे जिविताची साक्षेद्वारे सगळ्यांनीतल्यांनी वचून परगट करता. आणि त्या मरेपात साबारांक या मोतयात या दिर्व्यात आडूंक तो पेसाडन आसा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगान भवन आणि बहिणीनो बाप ओनील सोजान नियाल दिताना सलमाव रायाचे जिवीत आमच्या मुखार दवरले. जानवायचो राय आणि ती दक्षिणेची राणी अर्धे अर्धो संसार सोमकोन वांजेल आमकां म्हणटा. लुका सुवांजेल अध्य 11 वाक्य 17 आमकां सांगता ती राणी अर्धो संसार सोलोन वा सोमकोन ह्या रायाक भेटोंक आयिल्ली ताच्या जानवायेचो अनुभव जोडच्या खातीर. आमी पळयता लुका सुवांजेलांत अध्य 11 जेजू म्हणटा सलमावा प्रास वर्तो हांगा आसा. सालमाव नावार्दीक वर्तो आणि जेजू म्हणता सालमाव प्रास वर्तो हांगासर आसा. वही मोगाच्या बाबा आणि भयणी सालमाव प्रास वर्तो हांगासर आसा. सालमावान इतलें जोडले आसले आस्त बदीक व्यर्थस व्यर्थ म्हणले ह्या सोमिया मुखार ह्या देवा मुखार. आणि वर्तो हांगासर आसा आमच्या मुखार आसा तो सोमी जेजू क्रिस्त आमचो देव आमचो सोमी. मोगाळ भवन आणि भयणीनो या सुमी ताच्या सिसांक विंचताना त्या गलिलेच्या सरोवराच्या तडी समकाताना त्या सोगा बाबावांक ताणें आपयताना पयलें सिमाव आनी आंद्रे आंद्रे मासली पागून आसले. जेजू म्हणटा ये या आनी म्हजो पाटलाव करा. तक्षणांत आपणाचें मासली पागतलें जाळ सोडतात आनी जेजू पाटल्यान देतात. आणि तसेच आम्ही पळयले उरले दोग भाव थंयसर जेजू तांकां आपयताना जुवांव आणि त्याच्या भावाक जाकोबाक आपयताना तक्षणच मासवो आणि त्याच्या बापायक थंयस सोन जेजूचो पाटलाव करून गेले. कित्याक थंयसर आसले ते दिर्वे जेजू तांचे दिर्वे
मोलादीक मोती म्हणले समजतात आणि सगळे सोडण संतक्षणच म्हणल्या बरी त्या जेजू पाटल्यान ते गेले जेजूचो सांगत दवन गेले. तर मगच्या भवन आणि बहिणीनो त्या सज्जेचो मुखार आम्ही आसा. एक गडीभर आमचे दोळे आम्ही दंपिया. सल्मो अप्रास वर्तो अंगसर आसा. सल्मो अप्रास वर्तो अंगसर आसा. आमचे जिवीताचे दिर्वे मोती आमच्या मुखार आसा. ह्या सोमयाक आमच्या जिवितांत कसलो स्थान मान दिला. आमच्या जिविताचो राय, आमच्या जिविताचे सर्वस्व, आमच्या जिविताचे मोलादीक दिर्वे मोती जावन ह्या सोमयाक आमी स्विकार केला. गे आमचो देव जिवो देव, आमचो देव बळवंत देव, आमच्या देवाक असाध्य म्हणले खंयचेय ना. तसलो देव, तो जिवो देव, आणि तो सुमी जेजू क्रिस्त आमच्या मुखार आसा. आमचो खरो देव. ह्या देवाक कसलो स्थान मान आमच्या जिवितान आमी दिला. एक गडीभर मोगाच्या भवानी भयणी आमच्यात जिविताचेर नदर आमी घालया. मतेवसो वांजेल अध्यायसो वाक्या 25 तावन आमी वाचलें जाल्यार लेखावर तो उसको त्या नांवा काल जेजू सभा संगती आमच्या मुखार दवरता. जेजू म्हणटा तुमच्या कुडीक कितें खावचें, कितें न्हेसचें, कितें पांगरचें एक कंत तुमकां कित्या. पळया ती अंतराळाची सुकणी ओंपिनांत लुविनांत तरी तांकां सर्गी सोबा पोशिना गे. पळया त्या शेतांतलें काट तोन आज आसा फाल्यां रान्नीक उजो जावन वयचें. जर तर देवान इतल्या सोबीत तरन नेटयलां जाल्यार ताच्या गे वरत्या तरान तुका नेटोवना गे. आनी निमाणें वाक्या त्या पॅरेग्राफाचें वा त्या अध्यायाचें आमकां सांगता पयलें सोदा सर्गीचें राज दवळ तो देव तुमकां कितें जाय तें सगळें दितलो. पयलें सोदा सर्गीचें राज दवळ तो देव तुमकां कितें जाय तें सगळें दितलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मोगान भवन आनी भयणीनो आमच्या जिविताचेर नदर घाली जाल्यार सभावर पोटी आमी सोदलां आमचें नांव मान गौरव आमी सोदून गेल्यां. सभार पोटी आमी सोदलां आमच्या कुडीक कितें खावचें, जेवचें, न्हेसचें, पांगोरचें त्या विशयांत तर लेखावर तो उस्को करून आमी बसल्यां. सभार पोटी आमी आमचीत खुशी, आमचेंत राज देवाचें राज न्ही, देवाची खुशी न्ही, आमची खुशी करूंक आमचें राज हांव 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 म्हजेंत आमी करूंक पेसाडलां. सभार पावटी संवसारी कुशालकाय, ग्रेस्तकाय, दादोसकाय ताच्या फाटल्यान दवन आमचें जिवीत आमी ओगडायलां जावंक बरो. आनी यंत सर्वस्व, यंत सर्वस्व म्हणलें आमी चिंतून त्या कुशीन आमी समकाल्यां जावंक बरो. पूण आयच्या दिसा आमी नियाळ केल्लें देवाचें उतार आमकां समजयता गे. आमच्या जिवितांत लेखावर तो उस्को, लेखावर तो मान गौरव आसूंक जाय आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताक. तो जावन आसा आमचें दिर्वे, तो जावन आसा आमचें मोती. त्या देखून सांग पेद्रून म्हणलें उतरां सोमिया कोणा लागीं वचूं, तुजे लागीं आसात उतरां सासनीक जिविताचीं. सोमिया कोणा लागीं वचूं, तुजे लागीं आसात उतरां सासनीक जिविताचीं. मोगाळ भवन आनी भयणीनो परत एक गडीभर आमच्या दोळे आमी दंपिया. आमच्या जिविताचेर एक गडी आमी नदर घालया. आमच्या जिवितांत पयलो मान पयलो जागो नांवाक मानाक दिल्ल्या खातीर सभार पोटी आमच्या कुडी विशांत कितें खावचें, जेवचें, न्हेसचें, पांगोरचें त्या विशांत उस्को केल्ल्या खातीर आमचेंत खुशी, आमचेंत राज बांदूंक आमी प्रयत्न केल्ल्या खातीर आनी संवसारी कुशलकाय ददुस्काय फाटल्यान वसोन यंत जिवीत आनी आमचें बरें जिवीत आमी ओगडावन काडून गेल्ल्या खातीर आज आमी सोमिया मुखार आमच्या उणेपणाची अस्कत गायची दूख दर्या मोगाचें न्हू. ह्या दिर्व्याक ह्या मोतयाक आमच्या जिवितांत फावो तो मान जागो दिवंक आमी सुकल्ल्या खातीर आज आमी पाश्चाताप या मोगाचें न्हू. लुकाच्या वांजेलान अध्याय 15 त्या वेचीक पुताच्या ओपारेंत वेचीक पूत म्हणटा हांव उरतां आनी म्हज्या बापा सशी पाटी वेतां. हांव उरतलो आनी म्हज्या बापा सशी हांव वेतलो. वैमोगाच्या भवानी भयणी
आज आम्ही आमचे जीवितचे मोलादीक दिरवे मोलादीक मोती कितें आमी सोदना करता जाल्यार सोदून काडलें जाल्यार आज आमी त्या दिरव्या ते आमी येवंक जाय परतोंक जाय प्रत्येक जावन सगळ्या संवसारांत कोरोना पिड्या विस्तारलेल्या ह्या वेळार कितले पयशे आस्त बदीक आसा जाल्यारय ती पिडा येनाटल्या बरी ती पिडा विस्तारनाटल्या बरी कितें करूंक मनीस साकारना जायते प्रयत्न चलोवन आसा आनी त्या देखून आज सगळ्यांनीतल्यांनी आमी आयकत हांव आमची पातयेनी देवाचेर आमची पातयेनी सुमिया जेजू क्रिस्ताचेर आमचो तो कर्नाटक राज्याचो आरोग्य मंत्री मनेस्त श्रीरामलो थोड्या दिसा आदी म्हणालो देवान एकल्यान मात्र आमकां सांबाळी येत देवान एकल्यान मात्र आमकां बचाव करी येत वैमोगाच्या भवानी भयणी आस्त बदीक पयशे भांगार शिंगार हे कितेंच न्ही व्यर्थ पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता वांचलांत एकल्यान आस्त बदीक जायते पूण जायले आनी तो आपणायतल्याक म्हणालो आपणायतल्याक आपणागत तो म्हणालो बागी तूं जायत्या वर्सांक पावता पर्यंत तुवें पुंजावन दवरलां यथेश्ट तुवें दिर्वें पुंजावन दवरलां आनी त्यात रातीं देवाचो ताळो ताका आयकता आनी म्हणटा हत्त पिश्या आयच्या रातीन तुजो जीव तुजे तावन घेवचार आसा तर हें ताणें पुंजायलेलें तें कोणाचें जातलें वैमोगाच्या भवानी भयणी आमचें दिर्वें आमी पुंजावंक जाय आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताक आनी ह्या सुमयाक पुंजावंक ह्या दिर्व्याक पुंजावंक सुकोवन पडलेल्या खातीर आज आमी पाश्चात्य पावया त्या सुमया थंय आमी बोगसाने मागया मोगाचें न्हू किर्तन 60:2 म्हणटा देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा ताचे घरचें म्हाका तारान मेळटा तस्सो म्हजें काडप म्हजें तारान म्हजें कोटें देखून हांव केदींच आलसो ना सुमयाचेर पातयेनी दवरल्यार सुमयाचेर विश्वास दवरल्यार केदींच हांव आलसो ना तर ताचेर अस्गत भावार्थ अस्गत पातयेनी आमी दवरल्या खातीर आनी वस्तू फाटल्यान मनशा फाटल्यान संवसारी ग्रेस्तकाय फाटल्यान वा संतोशा फाटल्यान धांवल्ल्या खातीर आमी दूख पावया पाश्चात्य पावया बक्षाने आमी मागया आमगंद परत सुमयाच्या पांयदाळ आमी समर्पण करया तसो सुमी आमचे मुखार आसा आमकां ताच्या बेसावांनी भरता तर सुमी मुखल्या दिसांनी आमची वाटवण आमच्या मुखल्यान वचून दी आमच्या फाटल्यान वचून आमचें संरक्षण करून दी आमच्या बगलेन आसून आमची जतन करून दी आमचे वयर आसून आमकां हर एक घडी आशिर्वादांनी भरून दी म्हणून आमी मागया आमकां आनी परत आमच्या मोगाच्या कुटुंबांक कोणाक आमी मागता म्हण सांगलां तांकां हर एकल्याक सुमयेच्या पांयदळ आमी समर्पण करया आनी सुमयेचें बेसांव जोडूं तयार जावन गव्या गीत येद्या वडा साक्रामेंतांक वडा सक्रामेंता सस्तांग नामान करूया पूर्विल्या त्या रूपा बोतला नायो रीती आतर्या सर्वोन वेचा उस्कत्विश्व्या बावर्ताचे जसे बापा तसे स्पुता उल्लासाणी स्तुती जा पदवी महिमा सस्ता सस्ता एका ताळ्यान सीता तुका दोघांच्या स्पिरिता समा स्वामी प्रातुया ये देवा विची सक्रमेंता काल तुझ्या कष्टासो उगडा तुवें आमकां सोडलाय तुजे सोडून सबल सदां सामचे ते आमी बगी सरको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या बोम पवित्र मिस्तराक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर प्रत्येक जावन आयच्या दिसा ह्या भोव पवित्र सक्रमेंता मुखार सरपडून तुजी आशिर्वादां मागलेल्या हर एका त्या भावा भयणीक तूं आपोडू तांकां बरी भलायकी दी मतीक समाधान संतोश दी तांची मोगान तूं सतन कर तांची हर एका कुटुंबां तुज्या पांयदळ समर्पण करता हर एका कुटुंबाचे तुजी आशिर्वादां वत
कुटुंबातल्या हर एका सांद्याक हर एका दिसा हर एका घडये तुमचो राग आनी सांबाळ प्रत्येक जाऊन कुटुंबांत आसल्या त्या पिडेस्त प्रायवन भाव भयणीची जतन कर खंयचीय पिडा शिडा तांकां बादाक जायनासतना हर एका दिसा तांची जतन कर कुटुंबातल्या भुरग्या बाळांक तुज्या पांयांतळा समर्पण करता तांची मोगान तूं जतन कर एक मारेकार पिडा तांकांय बादाक जायनासतना बऱ्या भलायकेंत जियोंक आनी त्या मरी पात तुज्या मानाक महिमेक सदां स्तुती दिवं तुजें नांव सदांच हांगा उसारो करपा दे प्रत्येक जावन कुटुंबांतल्या तरणाट्यांनी सरक्या वाटेन सोमकोंक जेजू क्रिस्ताक तांच्या जिवीताचें दिर्वे मोती जावन घेवं त्या जेजूचेर विश्वास दोन पातेनी जावन जियोंक तांकां करपा दे आनी अशें आमचें सगळें जिवीत ह्या संवसारांत जेजूच्या माना खातीर महिमे खातीर आमी जियोंक सोमियान आमचें जिवीत हर एका दिसा सोलोन व्हरूं आमचें जिवीत ताका समर्पण करूं आमकां करपा दे आनी शेकी एक दीस ह्या संवसारांत आमचें जिवीत संपल्या उपरांत सर्गींच्या त्या झाडांत भितर सरूं आनी सर्गीं त्या देवाच्या परिवारांत सर्गींच्या राजान जियोवचें तें भाग आमकां समेस्तांक तूं फावो घन जो जियेता आनी राज करताय सस्नाच्या सस्ना